नमस्कार आसा आम्ही असा सांगे संगमपूर गणेशोत्सव मंडळ यांची लॉटरीची कुपन जी आसा ही कुपनाची जी आमी पळयता हांगसर लायन सद्या चालू आसा आनी हे जावन आसा सांगे म्युनिसिपालिटी जो हॉल जे आसा हे हॉलांक ही लॉटरी जी आसा जी लॉटरीची कुपन जी आसा विक्री सद्या चालू आसा आनी ही लायन जर तुमी पळयली ही लायन सुमारे 2 किलोमीटर 2 ते 2.5 किलोमीटर म्हळ्यार मुखार ही हे आता सांगे बस स्टँड मुखार हो बस स्टँडा साकून स्ट्रेट रोड जो उगी जो गेला ह्या उगी रोडा फुल्ल रोडा सायडीच्यान सगळी लायन जी आसा ही पायकदेवा देवूळ जें आसा सुमारे तेच्या मातशें आयल्यान जो रोड मेन रोड जो आसा ह्या रोडा कडेन म्हळ्यार ही सगळी लायन तेकले कडेन आसा आनी लोकांची अफाट गर्दी जर पळयली जाल्यार लोकांक सगळ्यांक लॉटरी मेळटली की ना हो सद्या व्हडलो प्रश्न सद्या निर्माण जाले कडेन आसा हांगसर आमचे कमिटी मेंबर जे आसा हे हांगसर सगळे जातीन लक्ष घालता पोलीस जे आसा पोलिसांचे हांगसर मोठ्या प्रमाणात हांगसर पोलीस सगळे आसा सांगे पोलीस तशेंच उरलेले पोलीस जे आसा सगळे हांगसर आसा तेंचे कडल्यान ते जातीचे प्रयत्न करता की लायन जी आसा पयलीं सगळे हांगसर गर्दी पडलेली जातीतली सुरळीत सोडपाक आनी तुमी पळयता की लायन जी आसा ही बरी स्पिडीन वयता कावंटर जे आसा कावंटर बऱ्या पैकी तांचो वयर आसा आनी ही गर्दी जर पळयली जाल्यार फर्स्ट आनी सेकंड प्रायज जी आसा जी फ्लॅट जी आसा फर्स्ट प्रायज जे आसा हे मारगांव फ्लॅट आसा सेकंड प्रायज जे आसा हे कुडचडे हांगसर फ्लॅट आसा तशेंच उरलेली जी आसा सगळी प्रायज व्हेहिकल जे आसा हे सगळे प्रायजांक लोकांनी खरो प्रतिसाद दिले कडेन आसा आनी लास्ट इयर जर पळयलें जाय लास्ट इयर अशीच प्रायज जे आसलें फर्स्ट प्रायज फ्लॅट आसलेलो मडगांव आनी तेन्ना सुद्दां लोकांची गर्दी जी आसली अशीच आसली पूण ह्या वर्सा दुप्पट म्हळ्यार डबल नोट जाल्यार कितले तरी पटींनी हे लोक जे आसा वाडले कडेन आसा लोकांची संख्या जी आसा हांगसर वाडले कडेन आसा आमी पयले थोड्यांनी संगमपूर सार्वजनीक मंडळ जे आसा ह्या मंडळाचें नांव पिड्ड्यार करपाक थोड्यांनी प्रयत्न केल्ले खंय तरी तेंचेर डाग जो लावपाचो प्रयत्न केल्लो पूण लोकांची अफाट गर्दी जर पयली जाल्यार इतलें दिसून येता की लोकांचो विश्वास जो आसा हो संगमपूर सार्वजनीक गणेश मंडळ जो आसा हेंचेर हो विश्वास असोच आसा आनी हो विश्वासाचो जो सगळो विश्वास जो आसा हे विश्वासा लागून ही गर्दी जी आसा अफाट गर्दी हांगसर दिश्टी पडटा सद्या पोलिसांनी हांगसर बॅरिकेड्स घालून हो रोड जो आसा हो मुखार काली दारबांदोडा कुळ्या हो रोड जावन आसा हो बॅरिकेड्स घालून हाडिल्ले कडेन आसा आनी हांगसर कित्याक म्हळ्यार लोकांची मदीं गाडी येवपा जायना गाडी जर येयली जाल्यार हांगसर सगळ्या लोकांक त्रास पडपाक शकता तेका लागून हांगसर बॅरिकेड्स घालून फुल्ल लायन जी आसा ही सिंगल लायन हांगसरल्यान सगळी सोडले कडेन आसा मुखार सुद्दां आसा सगळी सिंगल लायन आसा तुमी पळयता की ही गर्दी जी आसा ही हांगसर पुरती मर्यादीत ना जाल्यार गर्दी ही मेडिकल स्कूल जे आसा हे हांगसरल्यान सुमारे 2 किलोमिटराचे अंतराचे आसा तेजे मुखार सुद्दां ही गर्दी जी आसा लायन जी आसा ही अशीच आसा मंडळांनी कमिटी मेंबर जे आसा हेणी हांगसर जमाव जो आसा हो हांगसर कसलीच गडबड जावपाक जायना हेची काळजी घेतले कडेन आसा जर पोलिसांनी सोडले जाल्यार आमी तुमकां मुखार भितर दाखयतले की भितर कशी कंडिशन सिट्युएशन आसलें पूण ही लायन जर पळयली जाल्यार हांगसर म्हळ्यार आमी जेन्ना काल राती जेन्ना आमी लोकां कडल्यान आयकलें तेन्ना काल खंय हांगसर सांजचेच हांगसर लोक येवन हांगसर लायनी लागले म्हळ्यार रावल्ले ही म्युनिसिपालिटी जी आसा ही म्युनिसिपालिटी काल दनपारची सुद्दां पणजीच्यान लोक येयल्ले पणजी आनी खंयसरल्यान नंतर सांज जशी जायनाका सांजचे हांगसर कारवार नंतर हळदोणा पेडण्या तशी मागीर महाराष्ट्राच्यान हे खंयचे खंयचे लोक जे आसा हे काल राती येवन हांगसर रावल्ले आनी काल हांगसर 9 सुमार हांगसर 250 ते 300 लोक सुमार हे म्युनिसिपालिटी ऑलरेडी पयलीं येवन रावल्ले लायनीक आनी नंतर मिडनायट जेन्ना जाली तेन्ना लोकांची गर्दी जी आसा ही हांगसरल्यान रस्त्यार चालू उरली आनी आतां कालांतरान ही गर्दी जी आसा ही वाडत आसा हे पळया तुमी ही गर्दी जी आसा ही वाडत आसा आनी सद्या पयलीं एक दितालो हो खंय तरी कमी केले कडेन आसा
सध्या एक बूक दिताले तो कमी करून 2-5 लॉटरी जे आसा म्हळ्यार बूक जे घेताले ती बुकाची लायन जी आसा ही सेपरेट आसा, वयर कावंटर सेपरेट आसा आनी सिंगल जे लॉटरी काडटले तेंची कावंटर जो आसा सेपरेट आसा. म्हणटकीर जे कोण बूक काडपाक येयल्ले तेंची हांगसर लोकांची गर्दी जी पळयली तेणी आनी सगळ्यांक कमिटीचे एकूय मेन ध्येय आसा की सगळ्यांक लॉटरी मेळपा जाय. तेका लागून जे बूक कोणा दिताले तांकां सद्या 5 लॉटरी दिवपाचे सद्या तेणी ठरयला आनी 5 लॉटरी दिता. तशेंच सिंगल ज्यो आसा तेंचो कावंटर सेपरेट आसा. सिंगल 1-2 जाण कोण काडटा तांकांय सेपरेट हांगसर लॉटरी दिली वयता. तुमकां मुद्दम दाखयता पळया लोकांचे. सो ही गर्दी पळोवन थोडी लोक जे पयसल्यान येयल्ले ते थोडे रिटर्न गेले कडेन आसा. भरपूर लोक पयसल्यान येयल्ले ते ऑलरेडी रिटर्न गेले कडेन आसा. कित्याक हाणे गर्दी जर पळयली जाल्यार सगळ्यांक लॉटरी मेळटली हें सद्या बरें कठीण आसा. हांगसर सांगे पोलीस तशेंच उरलेले पोलीस जे आसा जे मागेलेले सगळे सायडीच्यान ते सगळे हांगसर बरे तरेन हांगसर हँडल करता. म्हळ्यार आमी हांगसर सांगेचे जर सोडले जाल्यार भायल्यान जे आसा भायल्यान लोक हांगसर भरपूर मोठ्या प्रमाणान येयले कडेन आसा. जर हांगसर सांगेचे 20%-30% जर लोक जर आसले जाल्यार 70% लोक जे आसा हे भायल सायडीच्यान येयले कडेन आसा. सांगेच्या भायल लोक सगळे येयले कडेन आसा. भेटत का पाऊल तुला तुम्ही खंयचो लायल्या फोंडेच्यान कितले येयल्ले? तिनाक येयल्ले सकाळी. आनी हांगसर लायन अजून तातून पावना. तुमी सगळे फोंडेच्यान येयले? उसगांवच्यान. सो आतां पळयलें की हे फोंडेच्यान जे येयल्ले ते सकाळी 3 खंय फाल्यार 3 हांगसर येयल्ले आनी सकाळी 3 येवन ते हांगसर आसा. तुमी खंयचो लायले? हा सावड्डे. बाबडी पयसल्यान लोक येयले ते हांगसर अजून तांकां लॉटरी मेळना. 3 येयले ते 3 येवन अजून लॉटरी मेळना. सो ही लॉटरी लायनी जर पळयल्यो जाल्यार कितलीं जाणां लॉटरी मेळटली तेजे सद्या व्हडलो प्रश्न निर्माण जाता. लोकांनी बरें काम केला की सायडीच्यान एक सिंगल लायन दवरल्या जो कडेन ट्रॅफिक जो आसा हांगसर ब्लॉक जावपाक ना हेजी सगळी लोकांनी काळजी घेतले कडेन आसा. कंप्लीट ही लायन जी आसा ही मुखार जे पोलीस स्टेशन आसा ताच्या मुखार मेडिकल स्कूल आसा, हाय स्कूल. ही लायन चालू आसा. लेट येईल
मेळ झाला घेतलं ना गेलं करा फक्त एक किती काढले ना ते पिकाचं आता कळतं कामडं काढ लोकांची गर्दी जर पळयली जाल्यार जे रातची येवन रावल्ले तांकां बाबडे अजून लॉटरी जी आसा अजून मेळोना. सांगा खंयचले तुमी तुमी सावंतवाडीच्यान हां आनी केन्ना येयल्ले चारांक तिनाक येयल्ले तुमी तिना येयल्ले येऊन देखून लोक लोकांनी बूक वयलो आम्ही आता 5 मिनिटां काय 2 मिनिटां ते पोवपाचे. तुमी कितले येयल्ले तिनाक सगळी आता तिना येयल्ले लोक सकाळी येऊन मध्ये घुसून गेले बुक घेऊन गेले स्टार्टिंग मेंटेन काय करू ना तुम्ही तिनाच्या हांगसा आसा स्टार्टिंग मेंटेन काय करू ना आता लाईन जाल्या सगळी सकाळी काय आणि अवी कोण तर आम्ही आता कसं आता तुम्ही या तांगचं हँडल कशें केलं तुम्ही? आम्ही बरें हँडल केला सामकें. कोणा लोकांक पयलीं एक त्रास जाले पण आतां कोणाकूच त्रास जायना. सगळ्यांक बरे भशेन सुळसुळीत आमी सोडटात. 10 लोक अशें करून कसल्याक त्रास ना. लोकांक लायनीन आपले हें घेवपाचें भितर वचपाचें. आनी आतां सद्या लॉटरी कितली सद्या दिवपाक हें केलें तुमी? आतां आमी सद्या पयलीं बूक दिताले आतां 5 आनी 2 कितें तरी लोकांची मेजॉरिटी लोकांनी पळोवन सगळें कवर जाता तुका लोक आतां सद्या गर्दी वाडत आसा. पळोवया जे कोणाची लास्ट कितले भशेन आसा तांकां लोकांक मेळटले तेंचेर मागीर आमी कांय करूं शकना. थोडेशे 5 येयले ते 3 येयले आमी सद्या फेसबुकाचेर लायव्ह आसा आनी फेसबुकाचेर तुमी पळयता की लोकांची अफाट गर्दी जी आसा ही सद्या म्युन्सिपालिटी एरिया बाजार एरिया ह्याच एरिया हांव सद्या आसा. मुखार जी लायन जी आसा ही मुखार कंटिन्यू कितलेच मुखार आसा म्हळ्यार 2.5 किलोमिटर सुमार मुखार लायन ऑलरेडी आसा. आनीक आनी हे सगळें जर पळयलें जाल्यार कितली जाणांक लॉटरी मेळटली हो सद्या व्हडलो प्रश्न आसा. एक आसा की हे लायनी लागीं लागीं जे आसा हिंगा सगळ्यांक लॉटरी ज्यो आसा मेळटल्यो. हांगा थोडे रावले बाबडे की आमकां लॉटरी मेळटल्यो काय ना ते पळोवपाक. ही सांगे म्युन्सिपालिटी बिल्डींग ही कंप्लीट बिल्डींग जी आसा ही सगळी भरले कडेन आसा लोकांनी. काउंटर जे आसा कितल्यास वयर? काउंटर 6 आनी 2 कितें आसात. लास्ट लायन जे आसा स्पिडीन सद्या वयता. जशे जशे लोक कमी जाता तशे लोकांक आमी सोडटात हांगा.
कितले येयल्लो मातसो येता तो नमस्कार. आता आम्ही जेन्ना पळयलें की लोकांनी सांगलें की थोडे लोक आपूण तिना येयल्ले, तिना येवन अजून ते मुखार जी बस स्टॉपाची लायन आसा ते बस स्टॉपार इतले डिस्टन्साचेर पयस आसा आनी थोडे महाराष्ट्राच्यान येयल्या, कर्नाटकाच्यान येयल्या, नंतर पेडण्या, काणकोण, कारवार सगळे सायडीच्यान लोक जे आसा हे हांगसर सगळे चालू आसा. इतली हांगसर सध्या फाट गर्दी जाले कडेन आनी रिस्पॉन्स जो आसा बरे लोकांचो भरपूर बरे प्रमाणान मेळ्ळे कडेन आसा. बरो रिस्पॉन्स हांगसर मेळ्ळे कडेन आसा. आनी लास्ट इयर ज्यो सर्ती जाल्ल्यो अंदाजे 1 लाख आसलेल्यो आनी ह्या वर्सा लोकांचो रिस्पॉन्स जो आसा डिमांड हें पळोवन लॉटरी जी आसा खंय तरी वाडिल्ले कडेन आसा आनी ह्यो सुमारे 1.5 लाखाचेर लॉटरी जी आसा हांगसर सध्या थापून हाडल्या. कित्याक लागल्यार लोकांचो डिमांड आसलो की लॉटरी आनी जाय म्हणून आनी लोकांचो हो रिस्पॉन्स पळयल्यार 2 लाख सुद्दां लॉटरी जर काडलेल्यो ह्यो अश्योच काबार जाताल्यो अशें दिसून येता. ते 1.5 लाख ह्यो कितली वेळा मेरेन उरते पळोवपा जाय. पैसे कमी परत उदोळान पळयलेली की ह्या जाग्यार भरपूर अफाट गर्दी आसलेली, लोकांनी झुंबड केली. त्यानंतर पोलिसांनी आनी कमिटी मेंबर जे आसा तेणे हांगसर बरे तरेन हांगसर सगळी गर्दी जी आसा हँडल केली आनी एक लायन जी आसा ही तुमकां आतां कंप्लीट लायन जी आसा ही स्ट्रेट लायन दिश्टी पडटा, सिंगल लायन आसा आनी हेका लागून सगल्यांक लॉटरी मेळटली हेची ती लोकांक तरी आशा आसा. लायनी लागून लॉटरी जी आसा सगल्यांक मेळपाची आशीत सद्या निर्माण जाल्ले कडेन आसा. सो आमची सांगे पोलीस जी आसा सांगे पोलीस स्टाफ हांगसर बरे तरेन सगळे हँडल करता आनी ते वतच्यान लोकांक सांगता की बाबा मदीं घुसपा कोणा मेळपा म्हणून. तर पूण लोक थोडे जे आसा हे हांगसर मदीं घुसपाचे ट्राय करता. आसा पोलीस हांगसर सकाळचे रातीच्यान हांगसर आसतले ड्युटी आनी लोक जशे जाहीर जाल्या अर्दी हांगसर पोलीस जाहीर जाल्ले कडेन आसतले. कित्याक जमाव जो आसा लोकांचो क्रावड जो आसा हो इतलो आसा की तेणी सुद्दां चिंतना की लोक इतले झुंबडाता म्हणून. तरी पूण ते बरे तरेन हांगसर सगळे तेणी हँडल केला आनी लोकांक ते बरे तरेन हांगसर तेणी शिस्तीन सगळे लोक हांगसर रावले कडेन आसा. आमी पळया वयर जे कावंटर जे आसा हे तुमकां हांव दाखयता. वयले कावंटर कशे तरेन कमिटी मेंबर जे आसा हांगसर बरे तरेन काम करता. मदीं थोडे घुसपा ट्राय करता कितें पोलिसांचे हांगसर डबल प्रेशर आसा. जे कोण मदीं घुसता तांकां हांगसर काडटा म्हळ्यार नाका जावपाना. लायन जी आसा बरी स्पिडीन वयता हांगसर. लायन जी आसा तुमी पळयता की भरपूर स्पिडीन हांगसर वयता. हे लोक म्हाका हांगसर रातचे येवन न्हिदलेले हे सगळें पळयल्यार कितें कळटा. पोलिसांनी बॅरिकेड्स घालून हांगसर जी वेवस्था जी आसा खरी बरे तरेन केल्ले कडेन आसा. आनी हे क्रावड जो आसा सिंगल लायन जी आसा कंप्लीट वयर म्हळ्यार हांगसर पोलिसांनी सिंगल लायन धाडले कडेन आसा.
ताका लागून हो क्रावड जो आसा हो क्रावड हांगसर खंय तरी बरे तरेन हँडल जाला. केन्ना येयले ड्युटीक? सकाळी 5 येयले. 5. आमचे हे थोडे जे आसा हे सकाळी 3 केल्ले. सकाळी 3 साकून ते तेंगे अजून पळय ते पावना. आमी दाखयता तुमकां भितोरलें जें सिट्युएशन आसा म्हणजे कशे तरेन जे कावंटर जे आसा हांगसर लायले कडेन आसा ते तुमकां दाखयता. लायन जी आसा ही बरी स्पिडीन हांगसर सद्या वयता. लायनीची स्पीड जर पयली जाल्यार खरें बरे तरेन हँडल केला हें दिसून येता. आमचे सांगी पोलीस स्टाफ जे आसा हेणी खरें हांगसर बरें काम केले कडेन आसा आनी बरे तरेन सगळे हांगसर गर्दी जी आसा खंय तरी क्रावड जो आसा हो हँडल जाल्ले कडेन आसा. आनी हे जर पयलें जाल्यार सिंगल लायन जी आसा ही वयर म्हळ्यार सगळी मेंटेन केली कडेन आसा. आतां तुमकां दाखयता कावंटर जो आसा कावंटरार तेणी कशे तरेन कावंटर जो आसा कावंटरार कशे तरेन तेणी मेंटेन केला तें आमी पळया. सो ही लायन जी आसा सिंगल लायन वयर म्हळ्यार सोडले कडेन आसा. तशेंच आमचे हांगसर हेल्थ कमिटी मेंबर आमच्या तुमी खंयचो आयल्या खंयचो आयला काय म्हणटा आं तुमी लागींचेच ताजे आमची हेल्थ डिपार्टमेंट जे आसा हे हांगसर आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट सांगे हेल्थ वेटन पोलीस सुप्रजाई हे लोकां बद्दल क्रावडा बद्दल तुमकां कितें सांगूचें आसा? यंदाचे वर्सा आमकां संगपूर सार्वजनीक मंडळ यंदाचो खूब तसो लोकांचो प्रतिसाद मेळिल्ले कडेन सकाळी म्हाका दिसता कार रातचे 9 वरांचेर लोक लायनी राविल्ले ते सकाळी मरे 9 म्हणल्यार लायनीक आशिल्ले तरी पूण आमी तांकां वेवस्था अशी केल्ली ह्या हॉलागत न्हिदपा करता तांकां आनी लोकांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिलो. वेवस्थीत लायनी रावन शिस्तबद्ध अश्यो सर्ती तेंच्यांनी कनेक्ट केल्यो आनी तशेंच आतां पयलीं आमी एक बूक म्हणिल्लो आतां आमी क्रावड पळोवन जी लायन आतां बरें पाविल्ले कडेन आसा पायकारा कडेन पाविल्ले कडेन ते सगळे विचार करून लोकांची संख्या पळोवन आतां आमी एक बुका वयल्यान 5 सर्ती गेल्ले कडेन आसा आनी खूब सांगपाक म्हणल्यार खूब बरें दिसता की एक लोकांचो विश्वास आज संगपूर सार्वजनीक उत्सव मंडळ लॉटरीचेर आसा आनी त्याच पद्दतीन म्हणल्यार लोक भावार्थान आनी तशेंच सर्ती तशेंच मोठे भरमसाठीचे आसा एक स्वप्न जे आज संगपूर सार्वजनीक उत्सव मंडळ हें म्हणून म्हळ्यार फ्लॅटार रुपान दवरल्या ते लोकांचे एक लोकांक विश्वास आसा. तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्ते सगळे बरें काम करतात सगळे पळोवपाक हे सगळे पळोवन उमेद दिसता आनी अशेंच काम मुखार करतले अशें आमी संगमपूर सार्वजनीक अशाच लोकां खातीर नवे मुखारय प्रयत्न दवरतले. हे लोकांचो जर क्रावड जर पळयलो जाल्यार तुमकां दिसता की
संगमपूर सार्वजनीक मंडळाचेर जो लोकांचो विश्वास जो आसा हो अजून तसोच आसा, कमी जावं ना. वयल्यान सांगपा म्हळ्यार अंदून आमी चोटणी 1 लाखा वयल्यान 1.5 लाख चोटणी गेल्यो आनी त्योय बीन इतल्याच प्रतिसादान लोक घेतात. ते तोच खातीर विश्वासा खातीर आसा. आमचो ड्रॉ जो आसा तो नितळ आसा, वेवस्थीतपणेन म्हणल्यार युट्यूबाचेर लायव्ह आसा, सगळी गोश्टी आसात आनी तितून कांयच दुबाव ना. फाटले जर इतिहास जर पळयलो सगळी प्रायजां आसतात ते विविध गांवांनी लागिल्ले कडेन आसात. सांग्यार 1-2 लागले जाल्यार मातशें थंय बीन भायर गांवां म्हाका लागले जाल्यार खबर ना. पूण अशें वेगवेगळ्या लोकांचो प्रतिसाद आसा आनी खूब उमेद दिसता. त्याच प्रमाणे आमी स्वार्थीच्या मळाचेर आतां सार्वजनीक स्थळाचेर आमी काम करतात. आमची कमिटी बरी आसा, बरी करतात आनी लोकांचो असोच प्रतिसाद मुखार मेळटलो अशें हांव आसा. व्हॉलंटियर बॅच आनी प्रत्येक व्हॉलंटियर जे आसा हेणी हे बॅच जे धारण केल्या आनी ते सगळे हांगसर बरे तरेन काम करून गर्दी जी आसा ही गर्दी खंय तरी हँडल केले कडेन आसा. हांगसर आमचे पोलीस, सांगे मामलेदार स्टाफ, सांगे मामलेदार जे आसा ते आसा आनी हो सगळो क्रावड जो आसा. अडकूच ना अशा एंट्री बरोबर दिवपूच ना सो हे बरे तरेन कावंटर जे आसा हे कावंटर सगळे हांगसर केले कडेन आसा. तुमी पळयता की एक ना जाल्यार कितलेशे कावंटर जे आसा हांगसर कावंटर केल्या. बरे तरेन सगळे हांगसर लोक जाय तशे ते कावंटरार वचून लॉटरी जी आसा, लॉटरी कुपन्स जे आसा आपल्याक घेता. अशें हें जालां की लॉटरी मेळप म्हळ्यार सद्या हांगसर एक व्हडलीशी अशी सद्या जालां. कित्याक लोकांची लायन जी पयली जाल्यार लॉटरी मेळटली की ना हो प्रश्न सगळ्यांचो व्हडलो आसलो. पळयता आमी ह्या कावंटर जे आसा बरे तरेन हे लॉटरीचे कावंटर जे आसा हांगसर दवरले कडेन आसा. आमचे कमिटी सगळे हांगसर बरे तरेन हांगसर सगळी हँडल करता आनी क्रावड भाई केन्ना स्टार्ट केले लॉटरी दिवपाक? 8:30 सुरुवात केली. 8:30 सकाळी 8:30 लोकांची गर्दी चालूच आसा. चालू आसा. कमीत कमी 3 ते 4 किलोमीटर लायन आसा. पूण आमी इनिशियली एक बूक दिलो. पूण जशी जशी गर्दी वाडटा ते प्रमाणे आमी लॉटरी कमी 5-5 दिवपाची एक सुरवात केली. टोटल 8 कावंटर आसा आमगेले. टोटल 8 कावंटर आनी एक बॅच वायज आमी सोडटात. म्हणल्यार एक लायन सारकी सिस्टमॅटीक सोडप. टोटल 8 कावंटर. भितर अशें मेळटा न्हू. बरी बरें आसा न्हू.
अच्छा पया काउंटर तुषार भाई तुम्ही हे मंडळाचे प्रेसिडेंट जावन आसा आनी हे क्राउड आनी तुम्ही कशे तरेन हँडल केला मातशें लोकांक सांगचे पळय कितें जालां आमी हो म्युन्सिपाल्टीचो हॉल बूक केला आनी तुमी पळयलां आसतलें आमी बॅरिकेड्स लावन 8 कावंटर्स केल्या सो त्या कारणान फास्ट मुवमेंट जाता सकाळीं लायन भरपूर आशिल्ली सारकी आतां हळू हळू ती इज आउट जाल्या आजुनूय लायन मेरिकल स्कुलाच्या फुडें आसा सो आतां आमी बुकाची क्वॉन्टिटी मातशी कमी केल्या पयलीं एक बूक दिताले आतां आमी पांच पावती दिता म्हणजे हाफ केल्या सो आतां तरी पूण आमी मुखार परत एसेस करतले सिच्युएशन कित्याक क्रावड कसो आसा आमचें एकूच इंटेंशन आसा की सगळ्या भाविकांक जे इतले पयसल्यान येता लायनीक रावता तांकां एक तरी पावती मेळची अशी आमची एक प्रयत्न आसा आतां लास्ट इयर 1 लाख सोरते आहल्यो पूण अंदू लोकांचो गर्दी जी आसा ही कितें तरी पटीन वाडले कडेन आसा म्हणजे नेक्स्ट इयर तुमगे सोरती वाडोवपाची तशें कितें आनी ते येन्नाच हांव तुका कांय सांगपाक शकना कळ्ळें सद्या ह्या वर्साचो जो रिस्पॉन्स पळयलो जाल्यार ह्याच वर्साक समज आमी 2 लाख ना 2.5 लाख पसून जोडले त्यो पसून कमी पडटले आशिल्ले अशें आमकां दिसता कित्याक आमकां इतले फोन येताले आनी इतले आनी आतां सांजेर साकून म्हणजे 4-5 3 लोक सांजेकूच आयले रातचे सोडून रातचे मागीर आनी आयले आमी हांगा 2 हांव जेन्ना असो पास जालो जाल्यार ऑलरेडी म्हाका दिसता 700-800 लोक ऑलरेडी लायनीक आशिल्ले सो हो रिस्पॉन्स सामको ओवरवेलमींग आसा आनी हांव सगळ्यांनी कॉपरेट केले बद्दलय हांव सगळ्यांक करता सगळे पुलीस आमचो डेप्युटी कलेक्टर खूब इनिशिएटीव घेतला बाकीचे सगळे स्टाफ आनी आमचे ट्रॅफिक पुलीस तशेंच बाकीचे खंयचे विभिन्न फायर ब्रिगेडीचे जावं हेल्थाचे जावं सगळे अरेंजमेंट केल्ले आसा हेल्थाची टीम हांगा आसा त्याच बरोबर फायर ब्रिगेडीची टीम आसा फायर ब्रिगेड सकयल आसा फायर फायटर्स हांगा आसात तशेंच ट्रॅफिक पुलीस म्हणलें आनी आमचे लोकल पुलीस सांगे पुलीस स्टेशनाचो स्टाफ हेणी सगळ्याक क्रावड मॅनेजमेंट बरे रितीन केल्लो आसा त्या भायर आमी आमच्या वॉलंटियरांनी भरपूर कश्ट करून सगळे सुरळीत केल्ले आसा त्या बरोबर आमी थोडे बाउन्सरय हाडिल्ले तेंचोय आमकां बरो यूज जाला तुमकां कितें दिसता की लोकांचो हो प्रतिसाद जर पळयलो जाल्यार मंडळाचेर लोकांचो विश्वास जो आसा तो असोच आसूच दिसता हय विश्वास ना जाल्यार असो प्रतिसाद मेळना आनी हांव ह्या विश्वासाक आमी पार्ट ठरल्या आनी तेणी आमचेर असो विश्वास दाखयला म्हणून हांव तेंचो खूब खूब आभारी आसा आनी आमी आमच्या हितून प्रयत्न करतले की हो विश्वास सदांच असोच उरचो आनी अशेंच बरे कितें प्रायजीस जावं आनी बरें मॅनेजमेंट अशें करून आनी हें करपाचो आमचो प्रयत्न आसा देव बरें करूं सो लोक जे आसा लोकांचो बरे तरेन बरे शिस्तीन हांगसर सगल्यांक सोडटा लोकांचो बरे शिस्तीन सद्या आमी पळयलां की थोड्यांनी संगमपूर सार्वजनीक गणेश मंडळ जे आसा हेंचें नांव पिड्ड्यार करपाचे प्रयत्न केल्ले मागीर तांकां खंय तरी डाग लावपाचो प्रयत्न केल्लो आनी तेणें अशी कितें केल्लें की लोकांनी लॉटरी व्हरपाक येवपाची न्हू अशे तरेन तेंचे प्रयत्न आसले पूण आयज 10 तारखेक जे लोकांची अफाट जी गर्दी जी आसा अफाट प्रतिसाद जो आसा हो जर पळयलो जाल्यार संगमपूर सार्वजनीक गणेश मंडळ जे आसा हेंचेर लोकांचो विश्वास जो आसा हो खरोच आजून तसोच आसा आनी तो कितले तरी पटींनी वाडला विश्वास जो पयलीं जो आसलो हो आनीक वाडला हो दिसून येता नाजाल्यार लोक जे आसा हे इतले तरेन अशे तरेन अशे इतले पयशे नासले सो आमी पळयलें की सांगे संगमपूर सार्वजनीक गणेश मंडळ सांगे
हे मंडळाचे मेंबर जे आसात आनी सगळी पोलीस स्टाफ डेप्टी कलेक्टर हेल्थ डिपार्टमेंट फायर सर्वीस तशेंच उरलेली ज्यो यंत्रणा ज्यो आसा लोकल बँक ह्यो ज्यो सगळी उरलेल्यो ज्यो यंत्रणा ज्यो आसा हेणी हांगसर बरे तरेन सगळे हांगसर मॅनेज केले कडेन आसा कमिटी मेंबर जे आसा कमिटी मेंबरांनी प्रत्येकाने हांगसर सगळी कालच्यान म्हणजे सगळे हांगसर प्राण सगळे पणाला लावन म्हणटचे ते हांगसर सकाळच्यान हांगसर वावरत आसा आनी लोकांची गर्दी जी आसा ही पयलीं जाल्यार अशें दिसतालें की हें हँडल जावपान म्हणून पूण आयज अशें आसा की लोकांची गर्दी जी आसा ही इतली आसून सुद्दां हांगसर शिस्तीन सगळ्या लोकांक हांगसर भितर सोडटा आनी शिस्तपणांनी सगळे लोक जे आसा एक सिंगल लायनीन हे रुटांनी म्हळ्यार लॉटरी काडपाक येता तशेंच लास्ट इयर कितें जालें की फॅट केक आहलोलो आनी 1 लाख सोर्तां आहलेल्यो पूण ह्या वर्सा लोकांनी पयलींच डिमांड केलो की लॉटरी जी आसा तुमी वाडोवपा जाय म्हणून आनी ताका लागून लोकांचो डिमांड जो आसा हो डिमांड लक्षांत घेत 1 लाखाचे वयल्यान 1.5 लाख स्वार्थी जे आसा ह्यो मंडळान केले कडेन आसा आनी फ्लॅट जो आसा फ्लॅट सुद्दां 2 आसा फर्स्ट प्रायज मडगांव फ्लॅट सेकंड प्रायज कुडचडे फ्लॅट आसा आनी उरलेली प्रायज जे आसा व्हेहिकल आसा 4 व्हिलर सगळ्यो आनी हो सगळो लोकांचो रिस्पॉन्स पळोवन ह्यो स्वार्थी जे आसा हे 1.5 लाखांचे हाडले कडेन आसा आनी 1.5 लाख स्वार्थी सुद्दां आतां म्हाका सोंपपाच्या काबार जावपाच्या वाटेर आसा आनी लोकांची लायन जी आसा हे अजून मेडिकल स्कूल जे आसा हे हांगसरल्यान 2 किलोमिटर 2.5 किलोमिटर पयस आसा हे मेडिकल स्कुला कडेन इतली गर्दी जी आसा ही अशीच आसा म्हळ्यार आमी पळयता की केपी सुद्दां आमी जी गर्दी पळयल्ली केपी जी गर्दी आहली ती केपेच्या चड लोक जे आसा हे सांग्यार येयल्ले कडेन आसा आनी केपे गर्दी जी पळयल्ली ती जर पळयली जाल्यार कितले तरी पटीन हांगसर लोक चड जे आसा आनी बरे तरेन हांगसर शिस्तीन सगळें हँडल केले कडेन आसा तुमी मुद्दम हो लायव्ह व्हिडिओ पळयलो त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आशा करया की लॉटरी ज्यो आसा देवा आशिर्वाद तुमचे सगळ्यांचे उरवणी आनी ह्यो जे लकी जे कोणाक प्रायज मेळटले तांकां सगळ्यांक म्हाजे वतीन बेस्ट ऑफ लक म्हाकाय खंय तरी कितें आमी सर्ती काडले म्हणटकीर आमकांय बेस्ट ऑफ लक तुमकांय सगळ्यांक बेस्ट ऑफ लक आनी बरे तरेन हांगसर सगळें हँडल जालें आनी लोकांक रिक्वेस्ट करता की कोणें मदीं घुसचें न्हू कोणें मदीं लायनी मदीं येवचें न्हू कित्याक काय म्हळ्यार आतां हांव जेन्ना लायव्ह घेता लोकांनी सांगलां की थोडे काल येयल्ले थोडे 2-3 सुमार फाल्यां हांगसर येवन लायनी रावल्ले सो ते अजूनय पळय थोडे ते 2-3 येयल्ले ते अजून हांगसर कावंटरा कडेन पावना ते अजून फाटल्यान आसा म्हणजे इतली लायनी जे पयसल्यान येवन सुद्दां तांकां अजून पळय लॉटरी ज्यो आसा अजून मेळना आनी हे जर सगळें पळयलें जाल्यार एकूच सांगचें आसा की संगमपूर सार्वजनीक गणेश मंडळ जे आसा हांकां खरें तोखणाय करपाची की तेणी इतलो हो क्रावड जो आसा हो बरे तरेन सगळो हँडल केलो आनी बरे तरेन शिस्तीन सगळी लॉटरी ज्यो आसा लॉटरी हांगसर कावंटर जे आसा शिस्त पद्दतीन हांगसर सगळें चालू आसा देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक